ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. चार सुमानाची तयारी केल्या उपरांत आयज आमी व्हडा संतोषान जेजूच्या जल्माची दबाजीक परब समोरपता. जरूय जुदे लोक सोरवंडाराक अत्रेकून अत्रेकतालो, तरूय जेजूच्या जल्माची खबर तांकां उक्ती जायना. पूण तांणी भायर आयलेल्या गोवल्या राखण्याक जाता. ह्या निमतान आयच्या सेवाधर्माचो विशय व्हडा संतोशाची खबर तुमकां हाडटा. दुबावीरेत त्या गोवल्या राखण्याक जेजूच्या जल्माची खबर व्हडा संतोशाची खबर जाली. कित्याक जेजूचो जल्म एका गोट्यान जालो. ती गोडणी ताच्या जिवीत संतोशान भरता. जेजूच्या जल्माची खबर आमकांय व्हडा संतोशाची खबर. जेजूचो मनीस जल्म जावन आसा इमानवेल. देव आमच्या सांगाता. देव आपले देवपण साडिनासतना मनीसपण घेवन आमचेशी रावंक येता. हेच खातीर ताच्या मनीस जल्मांत जेजू जावन आसा देव आनी खरो मनीस. तर जेजूच्या जल्माची दबाजीक परब समोरपताना जेजूक आमच्या सांगाता घेवन आनी बावात्तान ताका आमच्या जिवितांत रिगून दिवंक ताणें हाडलोली व्हडा संतोशाची सोडवण्णेची खबर उर्बेंत आनी खुशालकायेन परगटुया आनी जिवुया. असले देवाच्या आनी पेलाच्या संबंदान जियेतले क्रिस्ती जिवीत संतोशान जिवंक आनी शिपडावंक हे मिसाचे समारोपणेंत देवाचो आदार आमकां मागुया. आनी जाय ते पावट घुडे हो नातालांचो समारंभ आमी केला, पूण जेजू घुडे आमच्या जिवितांत जागो आजून मेळूंक ना.
पातकाक आमी गुडे सुवात केल्या, देवाचे शिकवणींक गुडे आमी ना म्हणलां. ह्या वेळार आमी असोक्त पातकी म्हूण ओळखून घेवन कालतिकायेन देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो गुनिया उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केलींच. अमुसो अपराध, अमुसो अपराध, अमुसो बोबड अपराध. ह्या बसोत बाकी पळोवन सदांच संकवार मारीक सगळ्या दिदुक्तांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. हांव सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. सुर्गींच्या बाबा, ही बो पवित्र रात खोऱ्या उजवाडाच्या पोरजोळान तुवें बोल्ली. कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुताक
काळोखान बुडलेल्या संसाराक उजवाड कसो पाठयलो, गोरवांच्या गोट्यांत तो आंकवार मायेचो उसुक्त बाळोख जालो, तरी तोच तुजे सारको व्हड आनी पदवेदार स्वर्गार संवसाराचो धनी म्हूण आमी तीर बावार्थान सत मानता। देखून एक दीस स्वर्गार ताच्या संगता सुपूर्ण उजवाडान तुजी महिमा आनी संतोष बगूंक आमकां वर म्हूण मागता। आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे आनी पवीत आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राज वचलयता सासनाच्या सासनांक। इजायस प्रवद्याच्या पुस्तका वेले वाचप। काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो। मोडणा सावलेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो। तांची खुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश चडयलो। पिकेच्या समयार संतोशतात आनी झुजाची लूट वांटून घेताना मुरगोटात। तशेंच तुजे फुड्यान ती आनंद भरीत जातात, कित्याक मिदियानाच्या दिसा केल्ले तशे ताच्या बाराचे जूम, ताच्या खांदायली काटी, ताचे जुलूम कोतोल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली। झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान भरलोली आंगोस्त्रां ही सगळीं उलपोवन गेली आनी उज्यान ताचो बोस केलो, कित्याक जल्मलो आमकां एक पूत, दिला आमकां एक बाळोख। ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी तांकां ओळखतली ह्या नांवान, अजा पंत भूत दिनार, पदवेदार देव, फुडल्या योगाचो बाप, शांतीचो कुंवर। ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना। तो दाविदाच्या शिवसनार बसून आपले राज चलयतलो। आतां थावन नितेकाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान ते राज थापतलो आनी राखतलो। धोलबरांचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हे सगळे करतलो। देवाचे उतर हे। आमचो जबाब हे पोरी गावन जातलो। सोखली बोलूया, एक
चिताची रसभोर सोर्ग सोगलो वादोत बोगू उल्लासुरा कोसोत्सार खूब बोलो तोरिया सागोर आयकुती ताचो कोर कोर सबाब आय सबका सोपुराला सोपुटा सोपी जेसु फाला सोत पिकल सोपीर पुर्गोटो रादोत पोरीर रादतली सोगली सादा Purgutur kushal porit, butsu pi pritu pechi, porsachi korchak soti, porbisvor hopleyeta. Sabab? Ay sabka so. Bagyont Paulu, Titak Boreloli, Chiti Vele Vatsok. Soglya Munchak, Sodvon, Melche Khatir, Devachi Dulobai, Disti Podli. Ti Amka, O Dormi, Jivitachi Chal, Ani Sosari Asha, Sandun, Mansugin, Pramanik Ponan, Ani Bokti, Hya Sosaran, Jiyong Shikaita. योचे असा त्या सुखाचो बरवासो दोरून मुंगे आमच्या वरत्या देवा आणि सोरबोंडरा जेसू ख्रिस्ताच्या दबाचीक येण्याची वाट पळोवन आम्ही आता जियोंक जाय. आमकां सोल्व तोरेच्या खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आणि नितोल केली बोर्यो कोर्ण्यो करूंक आशेता तोसली आपली खाशा पोरसा करूंक घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेच बलिदान केलें. देवाचें उतर हे उदकार तुमचे सोवे आसु लुका पोरमणे येशु ख्रिस्ताचे शिहु वर्तमान सगल्या संवसाराची लोकगुंटी करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगुस्तुस हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगुंटी जाली आनी सगळीं आपआपलें नांव लावन दिवंक आपआपल्या गांवांक वेतालीं.
आपूण दाविदाच्या घोराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजे गालिलियंतल्या नाझरेत नोगरांतावन जुदेयांतल्या बेटलहेम मुळ्ळल्या दाविदाच्या नोगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गोरबेस्त आसतले मारिये सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे पोरसूत जावचे दीस भरले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो. आनी तांकां कांणावळींत सुवात नासली देखून ताका फाल्यांनी गुटलावन खावणींत आड घालो. त्याच केड्या गांवांत रात पारो करून कांय गुंडी आपले हिंड राखताले. आनी हांव चितूच एक दिवदूत तांचे सोरशी उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवती पोरसोडले आनी ते भियोन तोरतोरले. पूण दिवदूतान तांकां म्हणलें, भियूं नाकात, पळयात व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटा आनी होच संतोश सगळे पोरजेक भोगतलो. तुराज दाविदाच्या नोगरांत तुमकां एक सुडवंडार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी ही तुमकां कुणा फाल्यांनी गुटलायलो आनी कावणींत न्हिदयलो तुमकां एक बाळक मेळटलो. तेन्ना हांव चितूच देवदूतां बरोबर सुर्गींच्या दोळबाराचो एक व्हड जोमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस्त करताले, महिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. जेसू क्रिस्ताचे शिव वर्तमाने प्रितीच्या बाबा भयणू एका मिसावांच्या गांवांत नातालांची समरमणी जाली. आनी मिसावांच्या गांवांत जेन्ना याज्ञीक मीस करूंक येता तेन्ना पयशिल्लो लोक वो पयशिल्ल्या गांवांतलो लोक एका जाग्यार मेळटा आनी ती नातालांची समरमणी करता. गुडे आख्खो सुमानभर थिंगा रावन त्या आदीं येवन जागो तयार करून गोठो करून हे भाशेन समरमणी करता. आनी मागीर नातालांचें मीस जालें. नातालांच्या मिसार आमी आतां महिमा देवाक म्हणून मिनीन जेजूक बेंजार केलो आनी थंयसर दवरला. ते भाशेन त्या फिरगोजेच्या इगोरजेच्या पादविगारान तशेंच केलें आनी मिनीन जेजूक काडलो आनी गोठ्यान दवरलो. आनी मागीर नातालांचो दीस जालो. दुसऱ्या दिसा पंचवीसवेर सांजेचो तो इगोरजेचे सोर भोंवतणी मिशन स्टेशन आसा थंयसर पासोयो मारतालो आनी ताची नदर गोठ्यांत पडली. आनी त्या गोठ्यांत पडत जाल्यार मिनीन जेजू नासलो. जो रातीन दवरलो मिनीन जेजू बालोक जेजू तो सांजे म्हणल्यार नातालांची सांज जाता म्हणल्यार गोठ्यांत मिनीन जेजू ना, बालोक जेजू ना. आतां गोठ्या कोरत आसा बालोक जेजू नासतना. आमी घडये आतां मीस जाल्या उपरांत आमी गोठो पळोवंक येतले. घडये थिंगा बरो केला आमच्या तरणाट्यांनी गोठो. घडये एक वॉटरफॉल दिश्टी पडटलें आनी कितें जोग जोग जाता तो दिश्टी पडटलो. बरीं घरां दिश्टी पडटलीं आनी गोठोय दिश्टी पडटलो. बालोक जेजू आसा पळय. आतां बालोक जेजूच घालूंक ना म्हूण तूं गोठ्यांत, त्या गोठ्याक उरत आसा. बालोक जेजू ना गोठ्यांत म्हणटकूच पादवीगार म्हणोंक लागलो, सांकिस्तांक आपयल्यान म्हणोंक लागलो, पळय बालोक जेजू ना गोठ्यांत, मातसो ताका सोदून हाडुया. त्या गोठ्याक कसलो मानू. म्हणजे सांकिस्तांव भोंवंक लागलो वाड्यांत गांवांत. आतां लोक येयलोलो हानून दुसरे कडेन सांग म्हणटो भोंवता कोणें गाय कोणा कडेन गोठो मिनीन जेजू ना म्हण इगोजेचो चोरून येला गाय पळोवपाक गेलो सांकिस्तांव. सांकिस्तांव पळयता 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 एक ताका एक ल्हान भुरगो सांपडलो, सात आठ वर्सांचो, स सात वर्सां आसतली त्या भुरग्याक. त्या भुरग्यान मिनीन जेजूक काडला, बाळोक जेजूक काडला आनी ताची सायकल आसली, ट्रायसिकलेट आमी म्हणटा हांव ल्हान भुरग्यांक आमी सायकल दिता हांव, ते सायकलीचेर तो बाळोक जेजू घातला आनी तो ओडीत ओत्ता. आनी मागीर सांगकिस्तांव म्हळ्यार तूं आनी हो इगोजेचो मिनीन जेजू घेवन खूंय भोंवता.
म्हणू लागलो ना आपणे येलो तेका भोंडेक पासोयेक येलो जेजूक पासोयेक येलो हांवें म्हणूंक लागलो मागीर ताका काडलो आनी पादवीगार अशी हाडलो आनी पादवीगार म्हणूंक लागलो अरे तूं हांव नको वाता मिनीन जेजू बालोक जेजू गोट्यांतलो इगोजेच्या गोट्यांतलो तूं घेवन खूंय भोंवता ताका आनी मागीर तो भुरगो म्हणूंक लागलो पळय फादर हांवें देवा लागीं जेजू लागीं मागलोलें नातालां जावचे आदीं हांवें एक आंगूण कशी केलोली आतां आमी आंगूण कोत्ता न्हू आंगूण ती भाशेन तो बावडो ताका खबर ना आंगूण म्हणलें तो म्हणलो हांवें जेजू लागीं मागलोलें म्हाका जरी तर ही सायकल मेळ्ळी जाल्यार पयलो रावंड तुका हांव दितलो म्हजी सायकली म्हणटकूच जेन्ना म्हाका नातालांक म्हज्या आवय बापायन सायकल हाडून दिली ती ट्रायसिकलेट हाडून दिली म्हणटकूच हांवें तो मिनीन जेजू काडलो आनी सायकल म्हणून एक भोंवडी मारून ताका हाडलो हाडूंक दितलो आसलो फादर हांव तुका अशें म्हणूंक लागलो प्रितीच्या बाबा भयणान ह्या ल्हान भुरग्यांची घोडे ताच्या मोतीन येयलें तें ताणें केलें पूण ही घुडणे उद्देशी न्हू जायती शिकवण आमकां मेळटा आयज आमी नातालां कोत्ता नातालांचो समारंभ करता म्हणटकूच गरजेचें म्हणटा तो मिनीन जेजू बाळक जेजू आमच्या जिवितांत आसूंकूच जावो आमी सगळो जग जग केलो नखेत्रां लायलीं बरो गोठो केलो पूण मिनीन जेजूच ना आमच्या काळजानूच ना तो कसलीं नातालां वी हॅव मिस्ड द क्रिसमस इफ दीस हॅज हॅपन वी आर मिसींग क्रिसमस जरी तर जेजू ना ह्या नातालान नातालां फकाण पयलीं शिकून दुसरी वस्त त्या आमकां त्या घोडणेंतल्यान शिकूंक मेळटा ती म्हणल्यार हो भुरगो जेजू घेवन भोंवलो वाड्यान भोंवला आसतलो तो गांवान भोंवला आसतलो तो आतां म्हाका जेजू मेवला तो हांवें दुसऱ्यांक दिवंक जाय ही म्हजी जबाबदारी जेजूक मेवलो जेजू म्हाका मेवला भेटला म्हणटकूच तो म्हाकाच दवरूंक जायना वी हॅव टू गीव इट टू अदर्स वी हॅव टू रेडिएट क्रायस्ट हें घडोवंक जाय जाल्यारूच ह्या नातालांक वर्त आसतलो आनी ह्या नातालांक फावो तो मान मेळटलो ह्या दिसांनी न्हू आयज जावन पंचवीस जायरान जायती घोडे नोव्हेंबरान सावन आमी क्रिस्त येण्याचो काळ सुरू केला तेन्ना जावन आमी नातालांचे परबेक तयारी सुरू केल्या आमचे भुरगे येयले पयले तेणी बरें जोग काडलें खंयसर ते गोठो कोत्तले मागीर कितें घालतले कशें कोत्तले कितें घालतले कितें जाय पडटलें तांकां ते बरो स्केच काडलो तेणी तयारी सुरू जाली मागीर वाड्या वाड्यांनी आमी नखेत्रां केलीं घडी आमची घरान हेटयली बऱ्यो लायटी घातल्यो आमी आयज जावन घडये न्हू आमकां दिसता वी आर इन अ फॅन्टसी लँड जालां कांय बरीं नखेत्रां दिसता भायल्यान गेल्यार कांय बरो झूक झूक दिसता लायटीचो कांय बरीं घरां आमची नेटयलोलीं दिसता फॅन्टसी लँड फील गूड फॅक्टर बरें दिसता नाताल जेजूच्या जल्माची परब खुशालकायेन आमी समरमता पूण हो बिश्टो फील गूड फॅक्टर फकत भायल्यान डॅकोरेशन काय जेजू आसा काय आमच्या काळजांत जेजूक जागो आसा काय आमच्या घरांत जेजूक सुवात आसा काय आमच्या काळजांत हो विचार आनी त्या पासत न्हू भाग्यवंत पावलू आयज तिताक बरयलेले चिटेन आमकां कोळ शिकोवन दिता तो म्हणटा जें कितें आमकां आडकोळ जाता देबाशी पावूंक आमी तें सोडून दिवंक जाय गीव अप एवरीथींग दॅट डज नॉट लीड यू टू गॉड आमकां कितें आडकोळ जाता देवाशी पावूंक तें आमी सोडून दिवंक जाय हो धर्मी जिविताची चाल म्हणटा तो संवसाराची आशा आमी सोडून दिवंक जाय घुडे म्हाका मिजास आसा घुडे म्हाका व्हडपण आसा घुडे म्हाका गर्व आसा म्हाका म्हजेच पळय आय मी एन माय सेल्फ बरो पोव मारलो सूट घातलो बरी नातालां केलीं अशें काय जेजू आसा काय काळजान जेजूक जागो मेळ्ळा काय डज दीस हॅल्प मी टू लीड टू गॉड हो विचार करूंक जावं येस हॅव बी मिस्ड क्रिसमस आतां जेजू 2000 वर्सां आदीं आयलो
कितलेस जेजू येतलो म्हूण लोक भरवशान रावता, पातोक काबार जातले, मरण काबार जातले, गुडे दूख आसा तें सोंपतलें सोंपलें. 2000 वर्सां जावन दिली. आयज नातालां येतली, गुडे जो कोण गरीब आसा तो गरीबूच आस उत्तलो. नातालांची परब जातली वेतली, गरीब आसा तो गरीबूच उत्तलो. गुडे कोणाक सिर्वीस ना तो सिर्वीस नासतना तो कोश्ट काडूंक पडटले. बेकार कोणाक आनी गुडे मनीस उत्तलो. गुडे कोण पिडेंत आसा तो बरो जावचोच ना. कसली नातालां काय विचार मोतीन येता. आनी आयचें पयलें वाचप न्हू आमकां उगडास करता. आनी पयल्या सुरवातेकूच आमकां इजायस प्रभादी सांगता, काळोखांत चलतले पोरजेक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. काळोखांत चलतले पोरजेक वो काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. काळोख म्हणल्यार कितें? काळोख डार्कनस सिंबलायजीस सीन, डार्कनस सिंबलायजीस सफरिंग, डार्कनस सिंबलायजीस सिकनस, डार्कनस सिंबलायजीस पॉवर्टी. काळोख कुणायता कोश्ट, काळोख कुणायता कुरीस, काळोख कुणायता दुयेंस, काळोख कुणायता गरीबसण. आनी इज्रायल पोरजा जेन्ना हें देवाचें उतर तांकां पावता, तीं गुलामपणांत आसलीं, तीं कोयदी कशीं आसिरेच्या चोपक्यांत आसलीं. आनी तेन्ना इजायस प्रवादी सांगता तांकां, काळोखांत चलतल्या लोकांक एक उजवाड दिश्टी पडटलो. एक भरवंसो दिता इजायस प्रवादी, देर इज होप फॉर यू. कोण तरी तुमकां ह्या काळोखांतलो भायर काडटलो, एक उजवाड दिश्टी पडटा. कोण भायर काडटलो तें बी तो सांगता. तो म्हणना राजा येतलो, पुंयसाण येतलो आनी तुमकां सोडयतलो. तो म्हणटा एक बालोक जल्मतलो, जल्मला आमकां एक बालोक, दिला आमकां एक पूत. फुडल्या युगाचो बाप, बुद्दिनार शांतीचो कुंवर. हे भाशेन इजायस प्रवादी पयल्या वाचपान बरवसो इज्रायल पोजेक दिता. आयज घडये आमी कश्टान आसा, घडये जायती जाण कश्टवता, गरीब श्रेणीन आसा, गुलामपणांत आसा, घडये पोटा पडटा कितें कोडी तोंडान पडटले म्हूण रावता, म्हारगाय खंय वाडल्या, खुंयसर पावला आमचो संवसार. कोण पिडेंत आसा, ओमिक्रॉन वायरस लागला, पेंडेमीक जाला, सिर्वीस गेल्या, कोणाचे जिवाचे हालाबाल जाल्या. ह्या नातालांचे परबेस म्हळ्यार आमकां एक भरवंसो देव दिता. जल्मला आमकां एक बालूक, दिला आमकां एक पूत, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचेर आमी बावाड दवरूंक जाय, ताचेर आमी विस्वास दवरूंक जाय. आमचें जिवीत न्हसरतलें, आमचें जिवीत बरें जातलें ह्या जेजूक हांवें म्हज्या जिवितांत जागो करूंक जाय. आयच्या शिवर्तमानान भितर, आयचें शिवर्तमान, लुकाचें शिवर्तमान आमी आतां आयकलां. आनी घडये कोण सकाळीं मिसाक येतलें, हांव तीं जुवांचें शिवर्तमान आयकतलें. हांव आनी बागीन जुवां म्हणटा, देव मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. गॉड बिकेम मॅन एन्ड ड्वेल्ट अमंगस्ट अस. देव मास जालो, गॉड बिकेम फ्लॅश. देव मास जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी आयच्या लुकाच्या शिवर्तमानान बागीन लुकास आमकां सांगता, काणावळींत ताका जागो नासलो, म्हणटकूच फाल्यांनी गुठलावन ताका कावणेन दवरलो. आनी बागीन जुवांव मागीर सकाळीं मिसार आमकां शिवर्तमानान सांगतलो, जेजू हो देवाचो पूत आपले पोरजे मदें आयलो आनी हे पोरजेन ताका मानून घेतलो ना. 2000 वर्सां आदीं जेजू आपले पोरजे मदें आयलो आनी आपले पोरजेन ताका मानून घेतलो ना. लुकास म्हणटा, काणावळीन ताका जागो मेळ्ळो ना, ताका फाल्यांनी गुठलायलो आनी कावणेन दवरलो. आयज जेजूक जागो आसा, आयज म्हज्या घरांत जेजूक जागो आसा, म्हज्या काळजांत जेजूक जागो आसा. हो विचार करून त्या 2000 वर्सां आदीं जालोले तेंच आमी आयच्या दिसा कोत्ता कोरिनांत. आंकवार मारियान सुजे घडये जेजूक जागो सोदता हांव. तेन्ना सोदूंक भोंवले की आयज पासून जेजू आमच्या काळजांत येवंक सोदता. आमी आसा हांव तयार ताका घेवंक ना, कित्याक आमच्या जिवितांत फुटींगपण चलता, ओनीत चलता, मिजास आसा, सामटेपण इमटेपण आमी जियेता. जागो खंय आसा?
हो संवसारान दिश्टी पडना पुत्रांचेर वाचल्यार आमकां घमना आसा काय जेजूक जागो 2000 वर्सां जेजूक जागो म्हण आतां आनी मेवतलो विचार त्या पासत न्हू आमी चिंतूंक जाय नातालांक वच्चे आदी त्या पासत जेन्ना क्रिस्त येण्याचो काळ आमी समरम तेन्ना दर आयतारा दीस एक एक सांगतालो आमकां जरी तर जागो ना आमच्या काळजांत आमच्या घरांत जेजूक जागो ना नोके तर घालिनाकात तें डॅकोरेशन करिनाकात तो जूग जूग घालिनाकात कित्याक गोट्यानूच जेजू ना जाल्यार म्हज्या काळजानूच जेजू ना जाल्यार कसली नातालां ही हो विचार आमी करूंक गरज आतां जेजू 2000 वर्सां आदीं येयलो इजायस प्रवाद्यान सांगलें तो मरणाचेर जोयत व्हरतलो पातकाचेर जोयत व्हरतलो पिडेचेर जोयत व्हरतलो पिडा काबार जाली पातक काबार जालें मरण काबार जालें ना पूण आयज आमी कित्याक नातालां कोत्ता धरून आयज करची गरज आसा वी हॅव टू रिजॉयस टुडे स्टील ऑल्दो वी आर इन सीन घुडे आमी घुडे आजून पासून पातकांत दिवन भायर सरलो 20 तारखेर आमी कुमसार केला कोणाच्यान एकल्याच्यान म्हणोंक जाता आयज पासून हांव पातक करनासतना आसा म्हणून मांडे सोमारा दीस कुमसार केलोले आमी आयज म्हज्यान म्हणोंक जाता हांव पातकां मेकळो आसा म्हणून ना सोगलीं आमी पातकी सोगलीं आमी असूत सोगलीं आमी देवा सोशिनी पयस गेलोली मनशां हें ओळखूंक जाय आयज जेन्ना आमी परब करता हांव जेजूची तेन्ना आमकां एक कारण आसा खुशाल जावन जी बासावणी देवान शेंकडे आदीं केल्ली ती 2000 वर्सां आदीं देवान पाळ्ळी आपल्या पुताक संवसारांत धाडटलो म्हूण बासावणी केल्ली ती देवान पाळ्ळी आनी जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी तुका आनी म्हाका सुरगींची वाट उक्ती केली देवपण घेवन येयलो आनी आमकां देव जिवितान देवान आमकां वांटो दिलो म्हणटकूच देव जिवितान भितर सरूंक आमकां वाट उक्ती जाल्या जेजू जावन आसा वाट स्वत आनी जिवीत हें आमी ओळखूंक जाय देव जिविताची वाट जेजून आमकां उक्ती केल्या त्या पासत वी नीड टू रिजॉयस कित्याक आमकां देवान वाट उक्ती केल्या सुरगींच्या राज्यान पावपाची देव जिवितान भितर सरपाची घुडे आमी चुकले हांव आमी पातकान पडटेले हांव आमी बगोर बगोर घुडे आमच्याच रेबान जें कितें रेब आसा त्या रेबान रावता थंयसर रावतले हांव पूण देवान आमचे सगळे धोयडाय दाखयल्या देवान आमचे सगळे काकडूत दाखयल्या देवान तुका आनी म्हाका आपले विंगेंत येवंक वाट उक्ती केल्या पूर्णपणे जेजू जेन्ना दुसरेपणी येतलो तेन्ना आमी पातकां मेकळे जातले मरणाचेर जोयत आमी व्हरोंक पावतले जेजूच्या पुनर्जिवनपणान तुका आनी म्हाका वांटो मेवतलो हातूंत दुबावच ना पूण ती वाट आमी चलूंक जाय आतां जेन्ना जेजू आयला आनी जेजू नव्यान येतलो ते मेरेन आमी मोदें चलता ती वाट जेजून दाखयलेले भाशेन चलूंक जाय जेजू ह्या संवसारांत येयलो तेन्ना तो राजांगेर जल्मूंक येवंक ना तो एका गोट्यान जल्मलो तो साद्या मनशां बरोबर भोंवलो जे गरीब आसले जे भुकेलेले जे बावडे तोंटे आसले जे कुड्डे आसले तांकां ताणें बरें केले जे कोण नुस्तेकार आसले तांकां घेवन ताणें इगोर सुरू केली साद्या मनशांक व्हडले कोण ग्रेस्त आसलेल्यांक कोणा लागीं भांगार आसले पदवी आसल्यांक तांकां घेवंक ना साद्या मनशांक विचून काडले लेट अस बी पुअर इन स्पिरिट गरिबां सवें जेजूक दिश्टी पडटा आमकां लेट अस सेलेब्रेट दीस क्रिसमस वीथ क्रायस्ट जेजूक घेवन सांगातान आमी नातालां करूंक वावरूंक विदाउट क्रायस्ट क्रिसमस हॅज नो मिनींग तर इंसाचे भेटेन वांटो घेताना देवाची कृपा आमकां मागया हें फील गूड फॅक्टर फॅन्टसी लँड डॅकोरेटीव वर्ल्ड हे थोडे दीस 8 दीस चलतलें तें सोडून दिवया लेट अस नॉट बी इन टू दीस वी हॅव टू हॅव क्रायस्ट इन अस जेजूक म्हज्या काळजांत जागो करुया म्हज्या जिवितांत ताका भितर घेवया म्हज्या घरांत ताका मान दिवया आनी जेन्ना हांव खरोच जेजूक भेटलेलो मनीस जाता हांव तेन्ना म्हज्या जिवितांतल्यान म्हज्या स्वभावांतल्यान म्हज्या उतरांतल्यान म्हज्या कुन्न्यांतल्यान जेजू दिसून येतलो
ह्या मिशांत आमकां जेजू उंड्या सोऱ्याच्या रुपान मेळटलो. तो जेन्ना घेता तेन्ना खरेंच नितळ अंतस्कोनान शितळ काळजां मनान ह्या जेजूक घेवया. आनी हो जेजूक घेवन खुशालकायेन हीं नातालां आमी पाळुया. लेट अस सेलेब्रेट दीस क्रिसमस वीथ क्रायस्ट. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार आमच्या बाबार्थाची उत्सान्नी करुया. सत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गारे पितीमच्या रुचनारक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सुमयांक तो कवीत आत्मीयांक गुरवीं गुरवी सांबवलो. आंकवार मारे तान जमलो. पोंच पिरा ताका ताणें कोस सोसले. ताका कुसाव सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपलो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गांत चोडलो. सुर पदवीदार देवा बापाच्या उसव्याक बसला. थंय तां जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सपमान तां पवीत आत्म्यांक कातोळीक पवीत सभेक भक्तांचो एकता पातकांचें भक्षणे कुडीचें जीवन पोण शास्त्रांचें जिवीत आमी. काडोकान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. आमी तो उजवाड जावया. काळोखान बुडलेल्या संवसारांत आमी जेजू दिवंक वावरुया. आनी आमच्यो गरजो आमची मागणी ह्या वेळार त्याच बापाक आमी उबारुया. आमच्या बाप सायबांक भिस्मांनी पाद्रींनी आनी माद्रींनी आपल्या गवळीक मुन्यारपणान चलयतना मनशा मदें कसलीच अंतर करिना जावं आनी सगळ्या जेजून हाडलोली खरी शांती आनी संतोश आपल्या उतरांतल्यान आनी जिवितांतल्यान शिपडावंक देवा लागीं मागुया. वेचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनीक पक्षांनी पजे मदें फुटी आनी वेगळोचार घालिना जावं आनी जातीचो धर्माचो वाठाराचो वेगळोचार आपल्या मॅनिफेस्टाची बुन्याद करिना जावं देवा लागीं मागुया. मुल्यावी तीन संस्कारा वरवीं जेजूच्या पाटलावदारा मदेंची आत्मिकताय रचून आयल्या तर क्रिस्ती वाहत्या मदें हो भावार्थाचो समुदाय थीर करून सगळ्या मनशांक आनी देवाची रचना म्हूण मानून घेवंक आनी गरजेवंताक कसलीच अंतर करिनासतना फावो तो आदार दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजू एका गोरवाच्या गोट्यान जल्मांक आयलो. तोंड आसलेले कावनेंत ताका न्हिदयलो आनी गोरवांनी ताका सांगात दिलो तर आमी सृश्टीचो जाता तितलो सांबाळ करूंक आनी आमचे वरवीं प्रदुशण जाता ते आमी निपयत करूंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. Dear God.
సగించా బాపా కల్దికైనా మీ అంచి మగ్నించు జిమ్ కార్దుల్యంత్ ఈ నతలంచి పూర్వీ సుమయారు తుజా పుతా కమ్చా కాళజాన్ జీవితాన్ జాగోదింగ్ తు అమక ఆధార్ ది అని ఆ పుతాచ్యా తుజా పుతాచ్యా పావలాని చులుంగ్ స్వతాచి వాట్ డురుంగ్ ఉనితిచేర్ జూజ్ మాడుంగ్ జేం వాయిట్ ఆసా తె నుపోయిత్ కురుంగ్ ఆమీ వావరుంగ్ శికుంగ్ आमकां जोण एकल्याक तुजे कुरपेन भर हें आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं म्हज्या बाबा भयणो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता दसलें सांव म्हण म्हाकाच प्रितीच्या बापा तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशा सैम तुका एकवटलें हो जाबून गुड समर म्हूण जी भेटोवनी हे प्रकाश बरीत राती आमी तुका करता ती तुका मानो म्हूण आनी तिचे वरवीं आमकां ओदीक ओदीक ताचे सारकी कोर म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावीन सर्वेस्पोर तुमचे सोबी आसूं आमची कालसां उबारुया
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्व पदवीधर आणि शासनाच्या देवा, सर्व कार्य आणि सर्वताय आम्ही तुका दिन वासून फावो. ओ कायदो निधीचो आणि आमच्या फायद्याचो तुझो अनून शब्द मनीस जालो आणि आमच्या गिणयानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आता ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून आतां दिवदूतां बरोबर आनी सुर्गींच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर म्हजी. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काळस घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियात, ही म्हज्या रक्ताची गावस. नव्या आनी सासनी करोलाचें रगत, पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडास साथ करात. भावार्थाचो गोट परगोटूया, आमी ओंडो काताव आनी एकाशींतले पियेता, तेतले पावते तूं वैभो वानेसूर, आमी तुजे मरण परगोट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काळज तुका समर्पित. तुजे मुखार येवन का तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुंवळी बापा, आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्या ती आमच्या बाबा भयणाची काकृत कर. तांकांनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजुडीत मुखामोड पुडयेवन फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागीबोन सुसे भागीबंद धर्मदूतां सांजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांच्या संगतांत श्री महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
तियाचेसु वर्वी तियाचेसु सनता तियाचेसु ताई पोवितात्म्यच्या एक पुणांद सुरपोद्वेदार बापा सुरवंदुनानी वैभवतुका सासनाच्या सासना आमेन. बालका चिसू कणावळींत जागो नासलो, ताका फाल्यांनी गुटलावन कावणेन दवरलो. भाग्यून जुवांव आपल्या शिवर्तमानान म्हणटा, तो आपले पोरजे मदीं आयलो आनी पोरजेन ताका मानून घेतलो ना. जेजून शिकयलोले मागणी आमचे बापा आमी म्हणूंक वेता, आमी ताका मानून घेवंक. कणावळीन ताका जागो नासलो, पूण म्हज्या काळजांत ताका जागो आसा म्हूण दाखोवंक. ह्या मागणेंतल्यान देवाची कृपा जोण एकल्याक आमकां मागून घेव. आमच्या बापा सगळींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गाजता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इग्राय सायस आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तुशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडाराचे सुख्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान उतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, तुजे पवित्र सभेच्या बवाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक मोगाना लांबिकाय जेजूची शांती दिया. ही आसा देवाची शेडी, संवसाराचें पाप काडटा ती. ही शेडी म्हज्या काळजांत जागो सोदता. ही शेडी म्हज्या जिवितांत भितर सरूंक सोदता. ही शेडी म्हज्या कुटुंबांत येवंक सोदता. तयार आसा काय हांव ही शेडी घेवंक? ही शेडीच्या जेवणाक आपयल्यां तितलीं आमी सुभागी. सुम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका पावना, तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली.
सगळी उभी राहूया. प्रार्थूया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाडा बापा, व्हडी कुशालकायन आणि दिनवासी काळसान आमच्या सोडवणाऱ्याच्या जल्माच्या समर्मांत आम्ही वांटो घेतलो. ह्याच संस्कारांत आमच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां करताय, देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी आनी सोर्गार ताचे महिमेंत आमकां वांटेरी कर. हें आमी विस्वासान मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावीन. आशिर्वाद घेवन तुमच्यो तकल्यो बागयात. सर्वेस्पूर तुमची सवी आसूं. ओगणीत मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या महिमेवन जल्मा वरवीं ही पवित्र रात पोजळीत केली. तोच बाप ओगुणाचो काळोख पयस करूं आनी सुगुणाच्या उजवाडान तुमची काळजां भरूं. आमीन. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोषपुरीत कबर गोवण्यान दिवन आपल्या दूतांक पाठयले. तोच बाप तुमची काळजां संतोषान भरूं आनी शिवर्तमानाचे दूत तुमकां करूं. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं स्वर्गार आनी संवसारा मदें एकवट घडून हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टागोट दिवं आनी सर्गींच्या सुखाक तुमकां पावोवं. आनी सर पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवूं आनी तुमचे सवें सद्दां आसूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जिवंक तुमकां धाडटा.